angry women in Kursuram area staged a protest over the non-availability of domestic LPG, placing empty gas cylinders on the road to highlight the ongoing shortage and supply issues. The protesters expressed frustration over the irregular delivery of gas to their homes, stating that the situation has created serious difficulties in managing daily household needs. Women said the continued disruption has led to major crisis, urging authorities to address the issue immediately. आमकां आतां सिलिंडर ना जाल्यार 1 म्हयनो 4 दीस जाले आमकां सिलिंडर ना. हांगा सिलिंडर येताले पयलीं मंगळारा सिलिंडर येताले. आतां म्हयनो जालो आमकां सिलिंडर ना. आमी कितें करपाचें? आमचीं भुरगीं बाळां आमी कशें हें करपाचें? सिलिंडर ना काय ना. आमी पयलीं सिलिंडर मारक जाल्यार लोक हेजेर बसता, रस्त्यार बसताले. आतां कोणूच ना रस्त्यार. आमी आतां हे 20 कलमेचे आमी गेले हें प्रोग्राम हितूचो आनी आमकां सिलिंडर ना. पळय सिलिंडर खाली तें कळटा न्हू हें न्हू आसा तें सिलिंडर हें रिकामी आहा तें. आता गेलो 1 म्हयनो 4 दीस जाले आमच्या वाड्यार सिलिंडर येयलो ना. प्रत्येक मंगळाराक सिलिंडर येतालो पूण आतां ह्या फाटी येयलो ना. सरकार सांगता की सिलिंडर येतलो. आपूण जर खंयी जर सांठो केल्लो आसत जाल्यार आपूण ती चवकशी करता. जाल्यार आतां ह्या सरकारान ह्या एजन्सीची चवकशी कित्याक केली ना? बाणसाय जी एजन्सी आहा तेंचे कडेन सिलिंडर मेळटा, बाकी सगळे कडेन मेळटा. ही आमची कुडचड्या वयली आसा तेजे कडेन मेळना. मागीर सरकारा कडेन म्हाजी एक अपील आसा की ह्या एजन्सीची चवकशी जावची आनी कित्याक लागून खंय कितें प्रॉब्लेम जाला पळय तो सोदून काडचो आनी आमकां जाता तितले बेगीन हांगा सिलिंडर दिवचे. कारण खूब हाल जाले सामके आतां. एक तुमकां डावट आसा हे सिलिंडर खंय तरी आउट टू आउट खंय तरी वयता. हय हो एक डावट आसा आमकां पूण हेची चवकशी जावपाकच जाय. एजन्सी नांव कितें तें? एजन्सी आमगेली इस्ट केपें कुडचड्या वयली न्ही इस्ट केपें. इस्ट केपें. ही एजन्सी हेजेर चवकशी जावपाकच जाय. आज व्हॉल्युमा 20 प्रोग्रामां थंय आसात आनी आमकां पळय आतां 1 म्हयनो आनी 2-4 दीस जाले आसात. आजून पण सिलिंडर येयलो ना. कित्याक हे येता म्हणल्यार येनात. हे सिलिंडर पावयता खंय? जेन्ना आमकां CM सांगता की कोणाक भिवपाची गरज ना म्हणून. आतां लोकांक भिवपाची पाळी येयल्ली आसा कारण हे सिलिंडर ना भायल्यान रांदप कशें आमगेलें. आतां ताका आमी अंगनेला फोन केला, अंगनेल फोन घेना. हेज पयलीं नारायण शेट्टी आसलो तो बरो अरेंजमेंट करतालो. जे खबर नासलें आनी कोणाक एक्सपिरियन्स ना त्या मनशान ते चॅरमॅन बसयला. हे सोसायटी कितें करता? कित्याक सांग्यार सिलिंडर मेळटात, केपें सिलिंडर मेळटात, अनुभव खुर्च्या अनुभव मेळटा. हेंकाच कित्याक मेळना? म्हाका ती खबर येयल्या की हे जो ड्रायव्हर येता कोण हांव नांव घेवन त्या मनशान खंय 800 सिलिंडर घोटाळा केला म्हण आयकलां. कारण तेणी खंय OTP घेना लोकांक सिलिंडर दिल्यात आनी त्या खातीर ह्या लोकांक मार बसला. जेन्ना आमचो सरकार सांगता की हर घर नळ हर घर जल म्हूण सांगतात जाल्यार हे सिलिंडर खंय पावले मनशाचे? हे सिलिंडर दिवप कोणी केन्ना? आनी ह्या बायलांनी करप हें रांदून वाडप कशें? आतां आमची भुरगीं जी आसात ती इस्कॉला कॉलेजी वचपाची ती कशी जेवणाक वयतली? तेंचो पयलीं विशय पळोवपाक जाय सरकारान आमच्या. आनी जेन्ना हे सरकार सांगता की आतां फुडले इलेक्शनाक आमी सरकाराक आमी कितें म्हणटा तो धडो शिकयता. कित्याक 27 कितें जाता पळय BJP सरकार सांगता की कोणाक भिवपाची गरज ना म्हणून. जाल्यार ही भिवपाची गरज येयली लोकांक आतां ही पाळी येयल्ली आसा. आनी आमी 27 कितें म्हणटा लोकांक दाखयतले सरकाराक कितें म्हणटा लोक हे